तुझ्या फाटल्यान गेल्यार एक जायना काम, पयशांक तुझ्या फाटल्यान देवली हो वेळ असलो आसा सरकारान आमची खबर घेवंक जाय आसली. गोवा तू भांगाराचे गोवा, गोंयकारांक फकत गोंयची आशा, गोडवांचे आशेक लागून गोवा दुसऱ्याक मेकी ना काय पिशा. ट्युरिस्ट आयज धांवन गोंया येता, सुरो पायेची लागून नशा, गोडवांची कोरीत जाल्या राशा, वायट लावून पावतली दशा. फादरा वयर कांतारा म्हणटा जावं देखरेतीची अशी आमच्या माद्री वयर कांतारा करता, इवन तुझे रोल्स पासून सारखे तशेंच आसता. वाय इट इज सो, लायक कित्याक लागून तूं तांचे वयर कांतारा म्हणटा? वॉट इज द पॅशन बिहायंड इट? डेफिनेटली, बिकॉज फॉर एग्जाम्पल आतां पॉलिटिशियन खूंय चुकतात जाल्यार ते फ्रांसीस दितुये कडेन सोसूंक जायना, ताका ते सोसना, ताका न्हीद पडना, ताका इगोर्जांनी आनी हिंगा कितें जायत न्हू म्हाका न्हीद पडना, पिड्यार जाता तकली सारकी. बिकॉज न्हू आमच्या पाद्रींचेर उलोवंक व्हेरी इजी, व्हेरी इजी, पाद्री आनी माद्रींचेर उलोवंक व्हेरी इजी, बट तूं पाद्री जायत आनी तूं आंकवार रावन आख्खें जिवीत काडीत, तो माद्र जावन तूं आख्खें आंकवार जिवीत काडीत, तेन्ना तुका कोता डिफिकल्टी कितें पळय ती आमकां कळना ती. आमी सुसेगाद, आमकां फॅमिली आहा, आमी सगळ्यांच्या बरोबर आमी जियेतात घरान, सो आमकां ती डिफिकल्टी ना. ते रातचे इगोर्जीन एकलेच रावतात. तशेंच हांव तुका म्हणूंक सोदता, जेन्ना तुमी पॉलिटिकल स्पेशली तेन्ना तुमी कॉन्ट्रोवर्सी जाता जावं कांतारा म्हणटा, यू आर कॅरी अ प्रूफ, जावं तुमी प्रूफ दवरून डेफिनेटली जेन्ना तुमकां कोणी सपोज अटॅक पासून करूंक येयलो, सो यू आर ऑलवेज तुमकडे प्रूफ आसता. ओके, सो वाय कित्याक लागून तुमी ते जाणा प्रूफ आसता तर तरी पूण कांतारा म्हणटा कित्याक तुमकां हे करपाक येता जाल्यार कित्याक तुमच्या फाटल्यान येता? लोकांक एक सवय जाल्या बेश्टीच. घरा घरा तुझ्या घरा लागी 10 कोदेलां मोडलेलीं हा, 10, पूण तूं वांकडे तिगे दवरून तुजी बसता, पूण हॉलान एक कोदेल मोडलेलीं आसत तूं इशू करता की हॉलभर हें कोदेल सारकें ना, हें एसी चलना. सो एसी आमी घरासान घेवन येता, वो करंट आमी घरासान. लोकांक एक सवय जावन गेल्या, आनी चड आमच्या लोकांक म्हाका दिसता आदीं खूंय माटवांनी फातर पासून मारताले कितेंय बरें दिसूंक ना जाल्यार, वो बायलान केस्तांव करप फातर माटवान मारप. सो तियात्रिस्ताक टार्गेट करप इजी जालां, एका कांतोरिस्ताक ऑन स्टेज आमकां टार्गेट करप इजी जालां, बट तो ती आतां ना असो दिसता, पूण तर आसतना कितेंय जावप आनी राग काडप हें करप तें करप, आनी आमचे कडेन प्रूफ आसता. आमी फॉर एग्जाम्पल आमी कांतार म्हणटा, हांव कसली टॉपीक घेवन कांतार म्हणटा ती हॅरल्डाचेर आयलेली आसता, एटॅक म्हजेर कित्याक, हॅरल्डाक कित्याक ना, कळ्ळें न्हू. सो आमकां टार्गेट करप इजी जालां हे भाशेन. खुंयच्या पत्राचेर तो न्यूज येता, सो आमी तेजेर कांतार केलें. जर म्हजो सारको आर्टिस्ट लोकांकूच लागून आसा, हांव हेंच काम करता, म्हज्यान दुसरें कसलेंच काम ना. सो हांव तियात्र बरयतां लोकांचेरूच पातयो, हांव एक आल्बम काडटां लोकांचेरूच पातयो, आनी आयज पासून जावं म्हज्या तियात्राक म्हजे आल्बम, इतले आल्बम काडले, सगळ्यांक चड आल्बम काडले, ते बरे सेल जाले, हे सगळे लोकांक लागून, ह्या लोकांनी आमकां उखलून दवरल्यात सारके. आमच्यान आमच्यानी कितेंय विसरूंक जाता, पूण आमच्यान आमच्या ऑडियन्साक जो लोक आमकां पळयता, आमची कांतारां आयकता, वो युट्यूबाचेर आमकां पळयता कितें करता, तांकां विसरूंक जावचें ना, कारण तांकांच लागून अदरवायज ते पळयना जाल्यार आमी काड कांयच फायदो ना. आतां सद्याक जें सिच्युएशन आसा, जाय तें सगळें ओपन जालां, जाल्यार वाय नॉट ओन्ली तियात्र? सो वॉट डू यू हॅव टू से ऑन दिस? तियात्र ते म्हणटात लोक एकठांय जावपाक जायना, सगळें ओपन जालां हरें, पूण तांकां जाय जाल्यार सगळें जाता एक्चुली, बट म्हजे भाशेन सेफ्टी दवरून तियात्र स्टार्ट करूंक जाय. थिएटर कितें आसा तें सारकें टोटली बंद दवरलेलें आसा, आनीक म्हणजे आमचे सारके तियात्री तियात्रांचेरूच जियेतात, तांकां खूब त्रास जाल्यात, खूब म्हणल्यार खूब त्रास जाल्यात, ते कशें सफर जातात ते म्हजे सांगूंक जायना. हाचेरूय इल्ली सरकारान नदर मारूंक जाय आसली, मारूंक जाय आसली, कारण नाका तुवें पयशे मोडटात, जाय तुवें मोडिनात. आमचे आर्टिस्ट जावं हे कल्चर हे ट्रेंड कितें आसा ते आमीच सांबावतात, आनी आमी सांबावलेले देखून तें जिवें आसा. सो टायम फाल्स आयला म्हणटच गव्हर्मेंटानूय आमकां मातशें सेव्ह करूंक जाय आसलें. जायते पावटी अशें जालेलें आसा की आमच्या लेबरांक लेगून एक कितें ना कितें मेळटा, सो वाय नथिंग, वाय? हो प्रश्न जायते जाणांनी विचारलेलो, पूण ते आयकूंक येना जाल्या भाशेन करतात, ते हांव नको. पण हांव ह्या तुज्या चॅनलांतल्यान सरकाराक विनंती करता, हे केन्ना स्टार्ट जातले तियात्र, आमचे थिएटर केन्ना स्टार्ट जातले खबर ना, पूण सरकारान आर्टिस्टांची खबर घेवंक जाय आसली, कारण आर्टिस्ट आमी हेच काम करतात, दोन कामां करूंक जायना, थोडे भोव आसतले
बट म्हजे सारको कलाकार हांव आयज पासून तियात्रांचेरूच जियेतां. तातूंत त्रासूय काडल्यात, तातूंत बरेपणूय मेवलां, तातूंत गव्हर्मेंटाक तासलाय बीन आनी स्वत तांच्या तोंडारूय मारला. कळ्ळें न्हू? आनी तांची बरी खबर, ताणें कितें बरें केलां तेंवूय लोकांक गमयलां. सो हो वेळ असलो आसा, सरकारान आमची खबर घेवंक जाय आसली. आमचे जायते कलाकार तांणी हो प्रस्न विचारलेलो, पूण कोणें कांय खबर करूंक ना. नको डेफिनेटली हांव तियात्रांचेरूच आसा. टायम असो आसलो, आयज आमी गाडयो घेवन भोंवता जायत, पूण एक टायम असो आसलो हांव तियात्र करून मारगांवसान केपें चलोन वयतालो, रातचो चलोन वयतालो, उगडास आसा म्हाका. सो रातभर चलोन पडटा, पूण तियात्र सोडलेले जाल्यार आयज हांवें प्लेसीर रातचो नासलो. जायते फावटी कितें जाता, हांवें स्टार्ट केल्लें तेन्ना तुका ओके तूं तियात्र कांतार म्हणून वच, तुका पयशे मेळना. सो ते पयशांच्या फाटल्यान गेल्यार एक जायना काम. पयशांक तुज्या फाटल्यान येवं दी, तूं काम कर पयलें. And those were just the highlights of Melody King Lori Trevasso's interview. जो येवचो आसा ओतुमराचे 31 तारखेर सोमवारा दीस, दॅट इज ऑक्टोबर 31st 2020. सो स्टे ट्यून टू वॉच युअर फेवरेट सिंगिंग सेन्सेशन लॉरी स्पीक अँड टू नो हिज लाईफ हिस्ट्री एक्सक्लुसिव्हली ओनली ऑन गोवन म्युझिक वायब्रंट. कमिंग सून.